लागीं येयलेली आहा आनी लोकांक खूब आशव्या रोडाक स्पेशली खूब त्रास जाता, कित्याक खड्डे म्हणटात ते मेजर व्हडल्या प्रमाणान पडलेले आहा. आनी आमचो पंच हांगासलो किरण सावंत आनी रॉबर्ट आमचो दोगूय पंच आहात. रॉबर्टाक फुडलो भाग लागता, किरणाक ह्यो आशव्या फूल भाग लागता आनी ह्यो रस्त्याची परिस्थिती सारकी गंभीर वायट जाल्ली आहा. तेका लागून आयजूच सकाळी 2 दीस जाले किरणूय म्हाज्या फाटल्यान लागला की हांगासर एक्सिडंट जाता, लोक पडटात म्हणून. सो तेका लागून आयज सकाळी इंजिनियरांक आपयलेले, तांकांय सांगलां की इमिजिएटली आयज सांजे मेरेन दोनपार मेरेन तुमी स्टार्ट करा म्हणून. तेका लागून तेंच्यांनी आयज लेबर कॉन्ट्रॅक्टराक एपॉयंटूय केला आनी ऑफिसरांक आपले घातल्यातूय. सो जे पॉट होल्स आहात ते आयज सोलिंग करून फाल्यां कॉन्क्रीट घालतले आनी जे जे खड्डे आहात ते कंप्लिटली पुरोवन उडयतले. तेका लागून चवथ येवच्या पयलीं तांकां सांगलां 2 दीस पयलीं चवथीच्या पयलीं एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सी जे पॉट होल्स व्हडले जाल्ले ते कंप्लीट करपाचे म्हणून. तेका लागून म्हाका दिसता तेंच्यांनी प्रोविजन 15 लाखाचें प्रोविजन दवरलां एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सी आनी कामूय तेंच्यांनी इमिजिएटली स्टार्ट केल्लें. आनी हेची सर हॉट मिक्सिंग मागीर हॉट मिक्सिंग ह्यो ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आहा. सो पावसा खातीर आमी हॉट मिक्सिंग आतां करूं शकना, तेका लागून पावस जातात immediately entire Morjim to Keri ह्यो एंटायर हॉट मिक्सिंग जातलो. ओके. सद्या सगळ्यात पयलीं PWD already instruct केला की जो तेंच्यांनी एक्वायर केला 15 मिटर तो पयलीं डिमार्केट करा. डिमार्केट पयलीं करपाक लायला तेन्ना डिमार्केशन केल्या उपरांत कोण एनक्रोच कोणी केला की ना केला ह्यो एक रिपोर्ट तयार करता. तो जाल्या उपरांत मागीर जर ते भितर सरल्यात जाल्यार तांकां लिगली नोटीस वयतली आनी तांकां इंटिमेट केले वयतले आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन फुडले स्टेप घेतले वयतले. ताका लागून पार्किंग म्हणटात ती हांव जाणा आशव्या रोडाक स्पेशली सिजनाक तरी पार्किंगाक मेजर प्रॉब्लम आहा. ताका खंय तरी आमी सोल्युशन काडूंक जाय. आशव्या आमकां दिसता पार्किंग लॉट आमचो ऑलरेडी आसा पूण तो यूज करनात, आसा तसो पडला. सो ते प्रोविजन हांगासले स्थानीक पंच आहात, पंचायत आसतली तेंचे तांकां कॉन्फिडन्स काडून फुडलो स्टेप सिजना पयलीं आमी डेफिनेटली घेतले. चेर हांवें एसेंब्लीनूय उलयला, हेचेर आवाजूय उठयला की पुर्वजांचे जे वांटे आसले, जे आदले लोकांचे जे गणपती पावपाक गणपतीचे जे वांटे आसले किंवा पांय वांटे आसले ते खंय तरी भायल्या लोकांनी नॉन गोवन्स गोंया भायल्या लोकांनी जमणी घेतल्यात आनी जमणी घेवन ते वांटे बंद केल्यात. हेचेर कितें तरी सोल्युशन काडपाक हांवें ऑलरेडी इंटिमेट केल्लें आहा, एसेंब्लीनूय आवाज उठयला हेचेर आनी त्या दिसा डेप्युटी कलेक्टराकूय सांगलां जे जे वांटे ना ते ते वांटे आयडेंटिफाय करा आनी ते ते वांटे प्रमाण कोणी प्रॉपर्टी पर्चेस केला ते ओनरांक आपया आनी जे वांटे आहा ते आमचे वांटे सोडपाचे, पांय वाड आहा ती सोडपाची आनी मागीर तेंच्यांनी कितें तरी डेवलपमेंट करपाचें. जेन्ना हांव निवडून आयलो पळय आनी भाई कडेन बाईक मेळ्ळें तेन्ना भाईक हांवें पयलें सांगलें की रोडाचें जें कितें आसा परिस्थिती जाल्या पळय तें लक्ष घालचो म्हणून. आनी पोट होल्स आहा ते बेगीनातले बेगीन जाता तितले बेगीन, कारण गणेश चतुर्थी जवळ येयल्ल्या कारणान ते हें करप इम्पोर्टंट आसा. त्या भाईन आमचे त्या उतराक आमचें मान दिवन आयज हें सुरू केलेलें आसा म्हणून भाईचें हांव thanks म्हणटा. आयज तुमकां पयलीं खबर आसतली पंचायतीन चड घडामोडी जाल्यो आमी पयल्यात निवडून येयल्या उपरांत आनी आमी आमच्या MLA सोडूंक ना, जो प्रेजंट MLA आहा ताका आमी सोडूंक ना ह्याच खातीर की MLAच्या अंडर आमकां जायतीं कामां करूंक मेवता आनी त्या पासून आमी MLA वांगडा रावले. आनी आयज म्हाका दिसता आमी पयले भायर सरले MLA वांगडा हे रोडाचें जें कितें बारीक पळय सगळें होणें पडलेलें तें काबार करपाक टेंपररी, उपरांत तें बरे भाशेन जातलें. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.